नमस्कार. आमच्या देशान, आमच्या भारत देशान जे आसा ते ज्यो आमच्यो न्हंयो आसा तांकां देवी मानलेले आसात. पूण आयज आमच्या न्हंयांची जी परिस्थिती आहा ती बाकीच्या जगान अशें आमकां पळोवपाक मेळना. ज्या देशान देवी मानता त्यो न्हंयो आसा त्यो पोल्युटेड जाल्लेल्यो आसा. इंटरनॅशनल रिपोर्ट आमी पळयलेत की ह्यो ज्यो आमच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो न्हंयो आसा त्यो इतल्यो पोल्युटेड जाल्लेल्यो आसा की ते उदक तुमी आंगाक पासून लावंक शकना. आतां आमच्या गोंयानूच पळयल्यार एक रिपोर्ट आयलो फाटल्या दिसांनी की करंजळे जो आमचो दर्यो आसा थंय आसा ते नुस्त्या भितर जे आसा ते हेवी मेटल्स आढळ्ळे आनी तातूंतल्या तातूंत मायक्रो प्लास्टीक तांच्या पोटान जे आसा ते आढळ्ळे. म्हळ्यार हे कितले मनशाक लागून घातक आसा आनी हे कित्याक जातात. आमी पळयल्या जाल्यार आमच्यो दर्यो ज्यो आसा ते प्लास्टिकेन भरलेले आसात. पुराय आमचे व्हाळ जे आसात, आमच्या गांवांतल्यानी न्हंयो आसा, व्हाळ आसा, तातूंत जे आसा आमकां झाडांक आडाल्ले जे आसा ते प्लास्टीक आमकां पळोवपाक मेळटात. आनी हे प्लास्टिकेचो इफेक्ट जो आसा तो हे सगळे पर्यावरणाचेर पडटात. आनी जेन्ना पर्यावरण डिस्टर्ब जाता तेन्ना हेजो परिणाम जो आसा तो जीवन सृश्टीचेर जातात. म्हळ्यार आमच्या मनशाचेर जावं पुराय जीवन सृश्टीचेर जाता. आतां आमी पळयतात गोंयभरच्या आमची वाठारांनी आमी भोंवन पळयत जाल्यार प्रत्येक कडेन अशें रस्त्याच्या सायडीक जे आसा ते डंपिंगां जाल्लेली आसा गार्बेजीची. जे गोवा सरकार हे सगळे गार्बेज जे आसा ते डिस्पोज करपाक लागून जावं गार्बेज कलेक्शनाक लागून जे आसा ते 500 करोड वर्सां फाटीं मोडटा. ते मागीर बीच क्लिनींग आसूं, हायवेज आसूं क्लिनींग, जावं रोड जे आसा, जावं बाकीचे आसा ते ग्रामपंचायती, हे सगळे गांवांतले जे गार्बेज आसा ती हँडलिंग करपाक लागून 500 करोड जे आसा ते स्पेंड करता. तशेंच प्रत्येक विलेज पंचायती आसा ज्यो आसा त्यो टॅक्स लोकां कडल्यान घेता. 100 रुपया ते 750 रुपया पर्यंत टॅक्स घेता. आनी इतले करून बी आमच्या गोंयांत ज्यो 191 पंचायती आसा त्यो सगळ्यो पुराय पंचायती आसा त्यो गार्बेज कलेक्ट करता. तरी आसतना आमच्या व्हाळांनी, आमच्या रस्त्यांनी ही गार्बेज कित्याक? जर ज्या ज्या जाग्यांनी मायग्रेशन जाल्लेलें आसा, ज्या गांवांनी लोक मायग्रेट जावन रावतात, हे जे लोक आसा ते प्रकृतीक सांबाळनात. कित्याक हे जे शॉपां घालून मायग्रंट लोक आसा ते हॉटेल वेवसाय आसूं जावं बाकीच्या वेवसायांतले लोक आसा ते आपली गार्बेज जी आसा ती अशी रातची येवन रस्त्यार उडयतात. हे सगळे विज्युअल्स आमी CCTVनी पळयल्ले आसात. सरकारान 2025 एक कायदो हाडलो की अशे जे लोक आसा ते जर मेळत जाल्यार तांकां 5,000 ते 3 लाख मेरेन जी आसा ती फायन आसा, जावं 3 वर्सांची आसा ती ख्यास्त जावं शकता. पूण कितलेशेच जे व्हिडिओ आसा, CCTV व्हिडिओ आसा, ते फुटेजीस आसा त्यो सोशल मिडियाचेर जावं न्यूज चॅनलाचेर येतात, पूण कोणाचेरूच जे आसा ती कारवाय जायना. जर अशा ह्या लोकांचेर जर कारवाई जायत आनी हो कायदो जो आसा तो एमेंडमेंट आसा तो जर फॉलो करीत जाल्यार हे जे लोक आसा ते हांगा कोयर उडोवपाक भियेतले. पूण आतां ते जे आसा ते बिंदास आसा. कितलेशेच फावटी CCTV फुटेजीस आयल्यो तरी आसतना तांचेर एक्शन जायना. आमचें गोवा हे टुरिजम प्लेस आसा आनी लोक जे आसा ते गोंय बरें नितळ पळोवपाक येतात, ना की ही सगळी गार्बेज पळोवपाक. ऑलरेडी आमचे गोंयचे जे एअर पोल्युशन आसा ते वाडलेले आसा. 200-250 पावता डेली काटी. म्हणजे ज्या जाग्यांनी जे आसा ट्राफीक जाम आसता, ज्या जाग्यांनी इंडस्ट्रियल एरिया आसा ह्या जाग्यांनी आसा ते 200-250 जे आसा ते AQI पावता. म्हळ्यार ऑलरेडी एअर पोल्युटेड जाल्ले आसा आनी ह्यो ज्यो आसा रिवर ज्यो आसा त्यो आमच्यो पोल्युटेड जावपाक आयल्ल्यो आसा. जर आमी जिका आमी आमची महादेवी म्हणटात, जी आमची जिवनदायिनी म्हणटात, म्हादय न्हंय, मांडवी न्हंय, तिच्या जर देगेक आमी पळयत जाल्यार थंय जो आसा तो इतलो दुर्गंधी पसरल्या. म्हळ्यार आमची म्हादय जी आसा ती पोल्युटेड जाल्ली आसा. आनी सरकारान जे आसा ते हेजेर पावलां उखलपाक जाय. जे लोक आसा जे गार्बेज उडयता, जे व्हाळांनी उडयतात, रस्त्यांचेर उडयतात, हेंचेर कारवाय जावपाक जाय. कित्याक तर ही सगळी गार्बेज आसा ती व्हांवन वयता पावसान आनी ती मांडवीन पसरता. जो पर्यंत ह्या लोकांचेर कारवाय जायना आनी कारवाय जावपाकूच जाय आनी ही कारवाय जायना जाल्यार आमची जी म्हादय आसा ती जे परिस्थिती आयज गंगा, जमुना, सरस्वतीची आसा, जी न्हंयो आसा तांची जाल्यार ती आमची मांडवीची जातली. आतां आमच्यो न्हंयो, ज्यो आमच्यो न्हंयो आसा जुवारी आनी मांडवी, ज्यो आमच्यो मोठ्यो न्हंयो आसा, ज्यो आमच्यो जिवनदायिनी आसा त्यो आमकां वाचून दवरपाचो प्रयत्न करपाक जाय आमच्या भुरग्यांक लागून. आनी आयज आमी पळयतात की सावड्डेचे लोक जे मिराबाग हांगा प्रोटेस्टाक बसला ते हेच काम करतात. आमकांय बी
आमचे तरेन आमकां काम करपाक जाय. आनी पंचायतींनी ज्या ज्या जाग्यार लोक गार्बेजीस हाडून उडयतात त्या त्या जाग्यांनी जे आसा ते CCTV कॅमेराज लावपाची अत्यंत गरज आसा आनी ह्या लोकांचेर कारवाय करपाची गरज आसा. आनी आमकां आमचें जें गोंय आसा तें नितळ दवरपाक जाय, सुंदर दवरपाक जाय. आनी अश्योच वेगवेगळ्यो म्हायती आमी तुमच्या पर्यंत पावयतल्यात. जर ही म्हायती आवडली जाल्यार प्लीज एक लायक आनी एक शेअर मारपाक विसरूं नाकात आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. थँक्यू व्हेरी मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ. कीप वॉचिंग गोवा कॉर्नर.